पसरवण्यात आहे मोबाईल. निळकंठ जरा सीएमांक मेळ्ळे तुमी कितें विशय? तेणें सांगला सगळें आपण कितें करपाक जाय तें करता म्हणून, हेल्प जाता तितलें करता म्हणून. हय आनी कितें कितें आनी कांय ना, जो आमकां कितें जेका हेंकां हेल्प जाय, आतां तें घरां मोडल्या पळय तेंकां रिहॅबिलिट करपाक सगळें करता, ताचेर आपण हेल्प करता म्हणून. पूण आतां टेम्पररी सोल्युशन कितें सद्या? सोल्युशन अजून तें जावंक ना. आतां आमची फक्त मिटींग आसा, कित्याक टायम ना, लोक खूब आसा, ते टेम्पररी सोल्युशन आतां आमी परते परत आतां एक मिटींग घेवपाचें, थंय मागीर सगळें सांगतले आमी. जेंचे डेमोलिश केला ते रावतले आतां सद्या थंय आसतले, आतां आज पासून थंय रावतले, पूण आतां आमी सगळें काडटले. टेम्पररी सोल्युशन अशें कितें सांगलां अजून ना, टेम्पर ते आतां करतले पळय आमी. तेंचे कडेन जे आमी उलयलां फुडलें सगळें उलयलां तेंचे करपाचें, पूण टेम्पररी आतां आमी वयता थंय आमची मिटींग आसा, थंय आमी तेका करून दवरतले. आयचो दिसता थंय आसतले, फाल्यांच्यान चड करून थंय शिफ्ट जातले. खंय शिफ्ट करप? ना ना, ते आतां वयता, आतां उलोवपाक वयता, आतां अजून आमचें जावंक ना, आतां मिटींग घेता. खंयचो जागो बीन फायनल ना ना, कांयच तो फायनल जावंक ना. फूल घरा डेमोलिश जाला की आतां बाकी आहा कितें करा? फूल घरा डेमोलिश केला ना, जाली काबार जाली 23 काल जाली. आतां कुमनिदा दिल्ले तुमच्या कडेन आतां हांगा ते कितें घेतले आनी तेंचें काम जालें काबार न्हू. ते आतां विचार ते आतां काम आमचें, तेंकां कितें हेल्प कसो कितें करपाचो तें काम आमचें, आतां तेंचें काम काबार. तुमच्या हांगा सीएमा वांगडा कितें डिस्कशन जालें? सोल्युशन कितें काडलां म्हणजे? तो सोल्युशन म्हणजे तेंकां रिहॅबिलिट करपाक तेजेर काडला. कसो कितें तो हांव सगळें एक्सप्लेन करूंक शकना, बट ऑलरेडी काडलेलो. टोटल कितले वोट्स आसा ते म्हणटा हे करतले न्हू, लोकसभा इलेक्शन ते बॉयकॉट करता म्हणटा. टोटल कितले वोट्स आहा? तेंचे वोट आसतले अरावंड 100. 100 वोट्स आसा म्हणल्यार जे डेमोलिश जाले ते काय ओवरऑल? ना फक्त डेमोलिश तेच ओनली बाकीचे. थँक्यू. बाय काल ते कॅरेसन गेलो तो त्याची कंडिशन कशी आहा? इम्प्रूव जाता. काय जाता इम्प्रूव जाता. ओके भैया, आयज तुमी सीएमांक मेळ्ळे, कितें सीएमान एश्युरन्स दिला तुमकां, कितें सांगलां? ओवरऑल एक कॉपरेटिव्ह डिस्कशन आसलो. सीएम सरान सांगला की पॉझिटिव्ह इम्पॅक्ट तुमकां गावतले आनी आमी फ्रुटफुली हेच पळयता की आमकां फुडें कितें बरें जालें पुरो. बट ओवरऑल इट वॉज अ गुड डिस्कशन एंड वी आर नॉट एट एनी कन्क्लुजन एज ऑफ नाव. बट फुडें पळयता आनी कितें जाता. वी आर होपिंग फॉर अ फूल चेंज. थँक्स. आतां तुमकां कितें घरा बीन कितें दिता सांगला? रिहॅबिलिटेड आयज करता आहा म्हणून सांगलें आमकां वास्को शिक्षण बीन आहा, ताका लागून आमी विचार करून घरा कडेन सांगला. सो तुमी वास्को शिफ्ट जावपाक रेडी आसा? वास्को दुसऱ्या जाग्यांचें कितें प्रोविजन केला? तुमी तुमकां जागो दिवचो म्हटलें न्हू, सो जागो कितें दिता सांगला सीएमान? सरान सांगला पयता म्हणून सांगला. थोडं कंडक्ट चलता न्हू, मातशें आमी डिसिजन करून सांगता म्हणून सांगलें. सो केन्ना पर्यंत तुमकां आतां दिता सांगला अशें? ते अजून डिसिजन परत आनी एक फावटी आपयतले. पूण कोड आसा सर, कांय जावचें ना, कांय जावचें ना. सो मागीर तुमचो एक डिसिजन आशिल्लो की तुमी इलेक्शन बॉयकॉट करतले ते? आमी ते विचार फुडें वचून विचारून तांचे फाल्यां बी दिवंक शकता की आमकां सारकी 20 प्लॅन प्रोग्रामान तुमी रिहॅबिलिट करता म्हणून सांगलेलें ते पयलीं. अजून तशें कांय सांगूं ना. सेम सरान सांगलें वास्को दिता. तेजेर काय सांग? आमकां सद्याक आतां तुमी पयस पडटा. आमच्या भुरग्यांचें शिक्षण आहा आनी थोडे कॉलेजी आहा सगळें आहा, तर आमकां पयस पडटा. थोडे कामाक त्रास जाता आमकां, म्हणून ते आमी आतां मातशें होल्डार दवरलेले. पळोवया आतां थोडे आमचे कितले आहा तांकां विचारतले आमी, तेजे उपरांत डिसिजन घेतलें. सगल्यांक विचारचें पडटलें न्हू. आतां आमी 4 जाण येयला आनी 4च जाणांक कितें सांगूंक शकना. सगळ्यांक विचारता तेजे उपरांत तुमकां. पूण आतां सगळे खंय रावता हे डेमोलिश जाल्या पळय? सद्या आमी तेच थंयच रावता. थिंगाच्यान तर हालचें ना. तुमकां थंय रिहॅबिलिट करचें म्हणून तुमी मागतले? तेच ना, थंयच वांगून आमी दुसरे फावटी थंय सरावंडिंगान खंय तरी लागीं पूण आनी सरांनी आमकां एश्योर केलें की आमकां खंय तरी रिहॅबिलिट करतलो जाग्यार. काय म्हणल्यार शाळा वयला खंय तरी पळोवन आमी दिता म्हणून सांगलेलें. पूण आमी थंय रावंक शकना नक्की फॅमिली जाय. आमी तेय वचून सांगूंक जाय. आतां थंय वचून सांगल्या उपरांत आमकां रिस्पॉन्स जाता. तेंच्यांनी सांगला पळोवया आतां. सरान कॉपरेट बरें केलें, बरें उलयलो तो. सरान सरी काल तुमी तेजेर एलिगेशन करताले, एलिगेशन एलिगेशन करताले पावंक ना. आमी सांगलें तर सर म्हणटा फुडें कंडक्ट चलता ताका लागून पावंक ना. आनी एक व्हडलें एलिगेशन केलें 3000 दिवन वोटींग घेतलें म्हणून. तशें कांय ना, कोणें सांगलें तशें कितें ना ना काय पयशाचें काय ब्लॉक पयशाचें काय ब्लॉक. सो आमी तुमकां मातशें आमचे लोकां कडेन सगळें डिस्कशन करून थँक्यू. रफीक तलवार.
केदार बाबा, आज तुम्ही तुम्ही सांगले वयताना CM एक चार मेळ्ळा. पांच तुमचे कितें तरी इश्यू आशिल्ले, तितून एक सांगोळडाचो इश्यू आशिल्लो, सो कशें कितें डिस्कशन जालें सिनेमा? पळय कितें मनीसपणाच्या नात्यान कितें आमकां करूंक जाता तें आमी करपाक आमची तयारी आसा. ताका लागून तें डिस्कशन केल्लें. कॉन्क्रीट आउटकम काय येवंक ना, पूण कोड ऑफ कंडक्ट आसलेल्या कारणान आमकां कसलेच पॉलिसी डिसिजन करूंक मेळना आनी कसलेच जे सरकारी मदत खंय कितें करूंक मेळना. सो फुडें कितें आसा तें आमी मनीसपणाच्या नात्यान कितें करूंक जाता तें आमी करतले. आनी एक 4-5 इश्यू म्हणटाले तुमी, ते कसले कितें? आनी एक आमचे थोडे रोड्सांचे कितें इश्यूज आशिल्ले, कन्स्टिट्युएन्सी रिलेटेड कितें आशिल्ले, पिलेन पंचायतीचे 1-2 इश्यू आशिल्ले, ते येवन आयिल्ले डेव्हलपमेंट. मनीसपणान कितें हेल्प करता, कितें करूं शकता ताका आतां सद्याक कितें ते भायर रावतात ना तेच म्हणून मनीसपणाचे नात्यान म्हणल्यार आतां ते जेन्ना भायर रावता तेन्ना ते आतां तांकां कितें करूंक मेळटा, म्हणजे शिफ्ट जावन ती खंय भाड्याक रावता जाल्यार आमी तांकां कितें हेल्प करूंक शकता. तेंचे डेली कितें जेवणाचें हेजें कितें आसा तें आमी तांकां हेल्प करूंक शकता. ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां सांगल्या. कितें आमचे ते आतां तेंचे कडेन डिस्कस करून गेल्या, कितें कितें तांकां लागतलें आमी रेडी आसाय. वास्को शिफ्ट जाय अशें सांगना तांकां, म्हणजे तितून एक फॅमिली आसा ज्या फॅमिलीक ताजो बापूय पॅरलायज जाल्लो आसा. सो हें सिट्युएशन जेन्ना आसता तेन्ना आमकांय खबर आसा की मनशाक कशे त्रास जाता. म्हणजे एक पॅरलायज जाल्लो मनीस रस्त्यार रावंक शकना. सो त्या हितून खंय ताका अकोमोडेशन मेळटा जाल्यार तेंचे कडेन जाता जाल्यार आमी तें दिवपाक रेडी आसा. कित्याक आनी खंय कांय जागे ना, सो थंय तांकां जाय जाल्यार तांकां विचारला थंय शिफ्ट करता. कितें काल तुजेर खुबशे एलिगेशन जावताले, तेंचे एलिगेशन खूब जाले. एलिगेशन सगळें कितें आसा तें क्लियर जालें. कितें आसा, सगळे इलेक्शन लागीं आसल्या कारणान सगळे पॉलिटिकल पक्ष जे आसा ते आपली पॉलिटिकल पोळी भाजपाक ते आयिल्ले. ते सगळे स्टेटमेंट आमी कंटिन्युअसली आतांच न्ही त्या लोकां कडेन आतां 1.5 वर्स जाले तेंची ज्यो केसी चलता आमी कंटिन्युअसली फॉलो करता. गव्हर्मेंटा कडेन कितें तांकां हेल्प जाय ती करता. सो हें चालूच आशिल्लें. पूण जेन्ना सुप्रीम कोर्ट जावं हायकोर्ट ऑर्डर येता ती ऑर्डर आमी कोणूच डिफाय करूंक शकना. आमी ती केली जाल्यार आमी कंडेम जातलो. सो कोण आपूण येवन एक कोण आयिल्ले ते खंय रावले, थंय 2 मिनटां उलयले आनी गेले. आतां कोण ना ते तेंच्या कडेन. सो तांकांय खबर आसा कितें चल्लें आनी कोण कोण आपली पॉलिटिकल थंय पोळी भाजपाक आयिल्ले पळय ते. आनी कोण कोण स्टेटमेंट करता ते हांवें सांगलेलें आसा की तेंच्या कार्यकाळान जे हावजींग मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना तांकां तेंच्या ते लोकांक कित्याक दिवंक ना. फक्त एक लेटर दिलें कोर्टाक की वी वील रिहॅबिलिटेट, तेज्या फुडें कांय ना. सो तेन्ना आपणें करून दाखोवंक जाय. दुसऱ्याक केन्ना सांगतात पळय बोटां दाखयता तेन्ना आपणें ताणें करून दाखोवंक जाय ते आशिल्लें. तुमचेच न्हू सद्या, तुमी जे कोणाचेर उलयता ते तुमचेच सद्या. तेज्या बद्दल हांव उलयलें, म्हणजे म्हाजे टिका केल्या म्हणून आमच्या भावानी सांगलें म्हणून हांवें सांगल्या रिप्लाय केला ताका. तरी फुडें हांव तो कितें उलयता म्हणून हांव तेजेर परतो हें करपी न्ही. कितें पूण आनी एक एलिगेशन जालां की 3,000 दिवन तुवें मतां घेतल्या अशें म्हणून कितें मोठें ते एलिगेशन. पळय खंयच्या कोण तो व्हिडिओ व्हायरल जाता तितकोच जाणा तेच ते पॉलिटिकल हितून ते आतां इलेक्शन लागीं आसा न्ही. सो आतां तो थोडे दीस जातलो, इलेक्शन काबार जातकूच बंद जातले. अशे व्हिडिओ कितले आयले कितले गेले. सो 3,000 जर दिवन वोट घेताले जाल्यार इलेक्शन कमिशन इतले एक्टीव आशिल्ले तेंच्यांनी धरून दिवंक जाय आशिल्लें न्ही. आतां सुद्दां कोण कितें उलयता धरून दिवचें. तोंडान उलयता आनी प्रत्यक्षान कितें घडटा ह्यो 2 प्रकार. सो कितें रॉंग जालां कितें जाल्यार तेंच्यांनी फुडें येवचें आनी खुलासो करचो तेजो. तांकां आतां ऑप्शनाक आनी खंय जागो बी आसा? ना आतां पळय कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान कांयच खंयचोच आमकां हें म्हणजे कसलीच पॉलिसी मेकींग आमकां खंय हें करपाक मेळना. कोड ऑफ कंडक्ट जातकूच कितें आसा जाल्यार पळोवया. पूण मनीसपणाची हितून आतां सध्या करता कितें ना हांवें तेच सांगलें तुमकां. तांकां जर खंय भाड्याक रावंक ते रेडी आसा जाल्यार आमी तांकां मदत करता. जाल्यार तांकां जेवणाचें खाणाचें कितें सामग्री जाय ती आमी तांकां हेल्प करता. सो ताका लागून आमी तांकां सांगलें की फुड्याचेर रावं नाका, तुमकां कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी करपाक रेडी आसा. रूम थंय कितलेच आसात न्ही सद्याक. आतां आत्ताच्या क्षणाक रूम जर जाय जाल्यार थोडे त्या एरियेन खंय सुद्दां आमकां प्रोवायड करचें पडटा. कितें बाबा हें जें डेमोलिशन जालां खुबशे लोकांचे अशें म्हणणें आशिल्लें की जालें ते बरें जालें म्हणून आनी अशें खूब आसा. दोनूय एस्पेक्ट आसा. सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ती सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर, पूण तें सोडून केन्नाय कोणाची घरां मोडप ही एक बरी गजाल न्ही. ताका लागून हांव परतो मनीसपणाच्या नात्यान म्हणटा. कित्याक ऑर्डर कायदो आसा हो सारको एक सायडीन. ऑर्डर जाले ऑर्डर आमी डिफाय करूंक शकना. सो ताका लागून हांव 2-3 फावटी तेच सांगलें मनीसपणाच्या नात्यान कितें हेल्प करूंक जाता ती करुया. खंयचेच कोणाचें घर रावता 40 वर्सां 50 वर्सां हें मोडप सारकें न्ही.
ताका लागून ते 20 पॉयंट अंडराचे ना 20 पॉयंट अंडर येना ते ओपन स्पेस म्हणून अशी ते 20 पॉयंट अंडराचे ना 20 पॉयंट अंडर आसा पळय तांकां हात लावंक ना ती दुसरी सायड आसा पळय ती दुसऱ्यांचा तेच पण ते कोण रावता 20 पॉयंट हितून तेणी आणटा ते रेंटाक दिल्ले दुसरे कडेन सारकी हॉटेल ना तितली डिटेल म्हाका आयडिया ना रेंटाक घेवन दिल्ली आसा कमी जातील तांकां पयलीं कितें पयशे बी 8,000 पर स्क्वेअर मिटर बरो अशें ना ते 8,000 तांकां सांगलेलें ते डिमॉलिशन जावच्या पयलीं की तुमी आनीक खंय जागो आसा जाल्यार तुमी आयडेंटिफाय करा गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी अप टू 5,000 रुपीज तांकां कम्पेन्सेट करूंक शकता आनी वयले कितें आसा तर तेंच्यांनी घालून खंय रिलोकेट करपाचे आमची प्रयत्न चालू आशिल्ले ते ऑप्शन आमी तांकां दिल्लें तेंच्यांनी एक जागोय पळयल्लो खंय तरी पर्वरी आनी तो जागो पळोवन फायनली ते लँड ओनरशीप डॉक्युमेंट आशिल्ले ते ओनरशीप डॉक्युमेंट सारके ना सो ताका लागून सरकार खंयच्याच इलिगल हेका हें करूंक शकना सो ताका लागून ते होल्डार उरले ते पूण ते तुमी इलिगल आहा ते लिगल करून दिता सांगलेले ते ना इलिगल आसा ते आमी कशें लिगल करपाचें गव्हर्मेंट करपाचें आहा म्हणटले ते काल सांगलें ना तेणी ना इलिगल आसा लिगल कशें करतले सुप्रीम कोर्टान केस चालू ऑर्डर जाल्या न्ही इलिगल म्हणून ते डिमॉलिश जावचें थँक्यू देव बरें करूं थँक्यू